फर्मागुडी गोपाळ गणपती देवस्थानाच्यान आयज संकश्टी ही संकश्टी आज एक येजमान दुसरो आसा पूण ही संकश्टी ते कशें एक देवाचो पयलीं सुद्दां कशें इतिहास आसा की जें मनांत येता तें पूर्ण जातलें अशें करून जी पयलीं म्हणजे जो जे 200 वर्सां पयलीं जी आमची देवळी सुरू जाता तेन्नाचे ती परंपरा अजूनय तशी आसा. आमचो एक 4 वर्सां पयलीं एक भक्त हांगा आपल्याक हांगा आंब्याची आरास करपाक जाय अशें आमचे कडेन उलोवन दाखयलां. म्हणजे आमचें कांय तुजें जाल्यार तुवें सगळें ताणेंच केलें. म्हणजे आंबे कोणाक कडले हाडपाचे तोच गेले ताणें पयल्या वर्सा 700 आंबे मेळयले मागीर ताणें वचून 700 आज 4थें वर्स ह्या वर्सा 2400 आंबे येयल्ले आसा. आनी प्रत्येक वर्सा आमी हे जे कितें पळय भितर दिसता ते प्रत्येक जाण आपल्याक दिसता तसो एक डिजायन करतात आनी हांगा जी आरास मांडटा. नमस्कार, माझे नाव मंदार कडेकर. या गोपाळ गणपती देवस्थानात पुजारी म्हणून हांव काम करता. तर आज संकष्टी चतुर्थीच्या निमतान आज समस्त आमच्या भक्तजनांच्या मनात अशें येयलें की दर वर्सा साला प्रमाणे तशी आतां एक पद्दतच जाल्या सारकी सुरू केला. म्हटल्यार संकष्टीक एक बरी आंब्याची एक आरास जावपाची अशी एक सगळ्यांच्या मनात कल्पना आसता. म्हटल्यार हे सगळे भक्तगण मेळून आमी सगळे ते आंब्याची आरास करपाची एक आयडिया मनात करतात आनी त्या निमतान आमी संकष्टी चतुर्थीची विशेष करून सेवा म्हणून आम्रपुजा म्हणून एक हांगा संकल्प जो सोडलो आसता तेची पूर्तता म्हणून सगळ्यांच्या सहयोगान हे आंब्याची आरास हांगा संपन्न जाता.